MLA Viresh Porkar has alleged that a majority of panchayat level scams are being carried out with the involvement of panchayat secretaries. He claimed that these secretaries are the center of the most irregularities, raising serious concern about the grassroots governance and accountability. पळय कशें आसा तोच न्हू अशे कितलेशे हे सेक्रेटरीज आसा जो ग्रामसेवक म्हणून आसा तेजे अशेंच करप्शन इन्वॉल्व आसा. आमी जेन्ना पंचायत हे आसले डिमांड जाल्ले त्या पंचायत डिमांड्सान आमी हे मांडलेले आनी जो मिनिस्टर आसा ताका मिनिस्टराकूय सांगलेले की बाबा अशें अशें घडटा तुमी तेजेर एक्शन घेयना तुमची तेजेर नजरूच ना. सो काल जो हे जाल्लो आसा जो तुमी पयला आसतले हेचे पयलीं ताणें खुबशे इन्सिडेंट केल्ले आसा आनी एक जो विजिलन्साच्या थ्रू तेंचेर एक्शन जाल्या. अशी बाकीचे सेक्रेटरी जितले सेक्रेटरी अशें काम हे करता तेंचेर एक्शन जावपाची गरज आसा नाल्यार तांकां रीत ही येवची ना. ते आपूण गब्बर जाल्या ते प्रत्येक हेजो जो हे आसा ते आपूण हँडल करता पंचायत आपूण हँडल करता हे दिसूंक लागलेलें आसा. विरेश आयज कितलेशे पोर्टफोलिओ आसा हे पयलीं तेच हेजेर ऑर्विल क्लिंटन म्हणटा ते मेडशे एक्शन हे जाल्ले एलिगेशन जाल्ले आनी एक फावटी सांकवाळे ताका सस्पेंड केल्लो. एक 1.5 म्हयन्या भितर परत घेतला ताका आनी आतांय तशेंच जातलें ताका. पळय कशें आसा बेश्टे दाखोवपाक लागून सस्पेंड करपाचो न्हू कित्याक करतना सारकें करपाक जाय. दाखोवपाक केलें नाल्यार परत तीच गत जातली आनी जो बीजेपी सरकार आसा हे अशें करून तुवें जसं सांगला त्या भशेन अशेंच करून ते दाखोवपाक लागून करता आनी मागीर थंड जातून परत घेतले ही परिस्थिती जातली.